सर तुम्ही खंयच्यान येयला? हांव दाखवेद फेडरेशन हेजो एक मेंबर आसा आनी बुसगांव हांगासरल्यान येयलो. आयज हो जो प्रोजेक्ट लोदा हो जो हाडला हांगासर, हेजे पयलीं आमचे गांव आसा हे काबार करपाचें एक षडयंत्र हें सरकार करता. आनी हेज्या अगेन्स्ट जे कारापूर सरवणचे जे लोक उबे रावल्या, खरेंच तांकां वालर. आयज अशेंच आख्ख्या गोंयान जे गांव आसा ते गांव पाड घालून थंय खंय तरी एक शहरीकरण करपाची ही हांची एक स्ट्रेटजी आहा. आनी शहरीकरण कित्याक लागून? तांकां जमनीचेर पयसो मेळटा, कमिशन खावपाक मेळटा जमनी कन्वर्ट करून. तशेंच गांवाचे गांव जेन्ना काबार जाता, गांवचे लोक आपल्या गांवा खातीर झुजता, पूण जेन्ना भायल्या लोकांक हाडटा आनी हांगासर एक वोट बँक करता तेन्ना तांकां जाय तशें जे रुलिंगान कोण आसा तांकां तेजो फायदो घेवपाक खूब चान्स पडटा. आनी अशें करून आख्खें गोंय आमचें काबार करपाचें हें एक षडयंत्र, हें मोठें षडयंत्र हें सरकार चलयता. त्या लागून हांव आख्ख्या गोंयच्या लोकां कडेन मागतां, जी ऑर्गनायजेशनां आसा खंयचीय जावं ती खंयच्याय समाजाची आसूं, त्या ऑर्गनायजेशनांनी ह्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट करून अशें जे ज्या गांवांत प्रोटेस्ट जाता त्या प्रोटेस्टाक सगळ्यांनी सपोर्ट करून हे जे प्रोजेक्ट आसा ते भायर मारपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय.